Marga police on Friday recovered precious mineral concealed by the silencer gang at Bangalore. Marga police had recently arrested thieves who used to rob silencers and take them to Bangalore to remove the mineral. Police has seized 2.5 kgs of the mineral, which is worth crores. Marga PI Durgesh Pavaskar said a team under his guidance went to Bangalore with one of the thieves. The police have returned with the precious minerals which was hidden there. The uranium is used in commercial nuclear reactor and defense products. Madgaon police station cha jo ASI jo Pavaskar asa Durgesh Pavaskar aaj ami techkaten janun gheuya ki hi je case ten detect kele kene asa cha uko gaadiye cha je silencer cho ta ante tun je uranium meta ye uranium khup ghatak asa ani ye itle dangerous asa ki te 0 degree हेजे ते उरों जाए पूण हें जर जर चड गरमे हितून उल जाल्यार तेजून तितूंतल्यान ज्यो रेस भायर सरतात त्यो खूब हार्मफूल आसात आनी त्यो ल्हान भुरग्यां तशेंच सगळे लोकांक त्रास करूंक शकतात म्हणटरे हे मडगांव पुलिसेनी जो एक गँग ह्या इको गाडयेचे सायलंसर चोरताले ह्या गँगांक धरले कडेन आसा आनी ह्या गँगा कडच्यान आज बेंगलोर साकून तेणी जो जर 2.5 किलांचे जे युरेनियमाचे जे सामान आसा तें आज तेणी सील केले कडेन आसा जो दुर्गेश पावसकर ASI मडगांव पुलीस स्टेशनचो आसा तो आनी तेजी टीम आज बेंगलोर गेली बेंगलोर साकून तेंकां तेणी तो युरेनियमाचो जे पदार्थ तयार जाता तो तेणी आज हाडले कडेन आसा आनी तेणी सिजय केले कडेन आसा जर इतले आमची जी मडगांवची LIB टीम ही बरी काम करता आनी आज आमी दुर्गेश पावसकर जो आसा ASI हेजेच कडेन आज विचारया तेणी कशें करून ह्या एक्युजांक बेंगलोर व्हरोन तेणी हो सीज कसो केलो पावडर ते काडटाले आनी बेंगलोर व्हरताले बेंगलोर व्हरोन ते डिस्पोज करताले सो ते मागीर आमी इंटिग्रेट करता आसतना आमकां कळ्ळें बाबा हे आनी केसीन आमचे 4 केसीन ते आसा मागीर आमी तेंकां घेवन आमी गेले मागीर व्हरतकीर थंय पुलीस स्टेशनार पावले तरगुंटा पुलीस स्टेशन पावले थंय पावतकीर आमी ते स्टाफांक घेवन गेले मग थंय पावतकीर मागीर आमकां दाखयले आमकां भितर गेले पयले गॅरेजीन भितर पयले थंयच्यान गॅरेज तेमच्यान गॅरेज मोडली तेमच्यान डिस्पोज केली गॅरेज आनी मागीर फाटल्यान गेले ते रुमा भितर आमकां तो पावडर आमकां 2 किलो 400 ग्रामाचो आमकां पावडर तो मेळ्ळो तो तुमी सीज केलो आमी तो सीज केलो आतां मुखारलें प्रोसेस कितें आसता आतां मुखारलें प्रोसेस आमी ते कोर्टांत प्रोड्यूस करतले आनी मागीर कोर्टांतले आनी तांकां 5 दीस तांकां रिमांड घेतले कडेन आफ्टर अ इयर ऑफ हंटिंग ऑपरेशन मार्गा पुलीस मॅनेज टू नॅब सायलेन्सर थीव्स अ टीम ऑफ 3 रॉबर्स फ्रॉम बँगलोर यूज टू रॉब ओनली सायलेन्सर्स मार्गा पुलीस नॅब देम वॉल दे वर एक्झिक्युटींग अ रॉबरी इन नावेली तुमी पळयतात सायबान आज आमकां जें इन्फॉर्मेशन दिलां तें इन्फॉर्मेशन खरेंच खूब बरें आसा कित्याक ही जी पुलीस स्टेशनाची जी टीम आसा ही बरी काम करता आनी बरी केल्यार बरें आमी म्हणकूच जाय जे कोण बरें करतात जे काम करता तेंकां काम केलें म्हणूंक जाय आज हेणी बरें काम केले कडेन आसा आनी ही जी टीम आसा ही अशीच टीम उरची म्हूण मागता कित्याक असली ज्यो केसीस आसात ह्यो डिटेक्ट जावपाक जाय म्हण गोवा 360 खातीर मडगांव टावन पुलीस स्टेशना वयल्यान रमेश नायक रावत